मोठ्या संख्येन आलेले केप्या भागातले बाई आसा जाले मोठ्या संख्येन प्रमुख कार्यकर्ते ह्या 1 2 3 हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे डियर हॅपी बर्थडे टू यू May the good God bless you May the good God bless you May the good God bless you Happy birthday to you आयच्या खासदाराक आयच्या खासदाराक आमचे मध्ये आमचे PWD मिनिस्टर आसा हांव सर तुमचे कडेन सिद्धेश आयज ह्या गोड दिसाक आमचे मध्ये आसात गोंय राज्याचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याचबरोबर भारतीय जनता पार्टीचे आदरणीय अध्यक्ष दमभाई नायक मंत्री आणि गोंयभरातले कार्यकर्ते बी बाबूक शुभेच्छा दिवन गेले तांचे सगळे घरकाम आणि त्यांचे हितचिंतक केप्यां मतदारसंघातले लोक ताज्या भायर ह्या पुराय सावथ गोवातले लोक हांवें येता आसतना पळयले तेय शुभेच्छा दिवपा खातीर हांगा मोठ्या प्रमाणात आयले हातूंतल्यान आमी एक पळयता की बाबूची पॉप्युलॅरिटी ही खंयसरूच कमी जावंक ना ज्या पद्दतीन बाबूची काम करपाची स्टायल आसा लोकांक लागीं करपाचो ताजो एक स्वभाव आसा तो सातत्यात आमी पळयता की सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचपाचो ताजो स्वभाव आयजूय बी त्याच पद्दतीन तळमळीत काम करता आसतना दिसता म्हाका सांगपाक खूब उमेद दिसता की बाबूक राजकीय भविष्य उज्वल आसा नक्कीच म्हाका खात्री आसा कारण जरी म्हटलें की फाटल्या ताज्या 24 वर्साच्या राजकीय प्रवासात पयलेच फावटी जरी थोडोसो ब्रेक मेळ्ळो आसत जाल्यार हो ब्रेक हो टेम्पररी आसा आमी ताका म्हणटा की परत एकदा म्हणजे ताची काम करपाची स्टायल आणि भारतीय जनता पार्टीत आयल्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीत एक रस जावन कार्यकर्त्यांच्या बरोबर मिळून मिसळून तो सातत्यात काम करीत आसा केप्यां मतदारसंघातूय काम करता आणि पुराय गोंयभरांतल्या विशेष करून सावथ गोवातूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता म्हणून तर ह्याच्या मोठ्या संख्येत कार्यकर्ते आयज हांगासर हजर आसा ह्या मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्यांचे मागीर सार्वजनीक आसूं किंवा वैयक्तीक आसूं लोकांची कामां घेवन म्हजे कडेन आसूं किंवा बाकी मंत्र्यां कडेन आसूं ती तळमळीन हिरिरीन फॉलोअप करून वैयक्तीक रित्या करून घेवप हे सार्वजनीक कामाच्या बाबतींतूय आयजूय तो करता आणि लोकांच्या वैयक्तीक कामाच्या बाबतींतूय बी खंयसरूच कदर सोडिना आमी पळयता की ताच्या टेल्युअरांत ताणी जायतीं कामां ह्याय मतदारसंघात केल्या ती आज चालीक लायता आसतना आमकां दिसता
त्या पुराय जाता आसतना आमी सगळे जाण पळयता. तो उपमुख्यमंत्री आसतना तांच्यांनी केल्ली वेगवेगळी कामां ही गोंयभर आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा. हांव आयच्या ताच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव चड वेळ उलोवचो ना, पण मुद्दामून ताका विश करपा खातीर हांगासर हांव आयलां. आनी म्हाका खात्री आसा केपेंकार भारतीय जनता पार्टीचें काम हे ज्या उमेदीत ज्या नेटात परत एकदां नेटात करपाक लागलेले आसा. आनी आमी जे इलेक्शनाक चड दीस उरूंक ना, इलेक्शनाची सुरवात ऑलरेडी जाल्ली आसा. आमी म्हणटा की वेस्ट बेंगॉलाच्या रिजल्टा उपरांत, आसामाच्या रिजल्टाच्या उपरांत पुराय देशभर मोदीजीचे वारे आसा, पुराय देशभर भारतीय जनता पार्टीचे वारे आसा. लोकांक कळून चुकलां की वेस्ट बेंगॉलात तरी दाखोवन दिलें की हय मोदीजीच ह्या देशाचें नेतृत्व करूं शकता आनी मोदीजीच अखंड भारताचें स्वप्न हें साकार करूं शकता. घुसखोरा पासून सुरक्षीत देश दवरपा खातीर आनी वेस्ट बेंगॉल सुरक्षीत दवरपा खातीर कोण काम करूं शकता आसत जाल्यार फक्त आनी फक्त मोदीजी काम करपाक शकता. डबल इंजीन सरकारच्या कार्यकाळात ह्या गोंय राज्यांत आनी पुराय देशात कशा पद्दतीचो विकास जाला हो आमी सगळ्या जाणांनी पळयला. कंटिन्युअसली ह्या राज्याचो विकास करता आसतना भारतीय जनता पार्टी जे देश प्रथम द्वितीय पार्टी आनी तृतीय आमी ह्याच पद्दतीत काम केलां. पूण खंयसरूच आमचो वैयक्तीक स्वार्थ सायडीक दवरून आमी सदोदीत ह्या राज्या खातीर काम करता भारतीय जनता पार्टीचे तमाम कार्यकर्ते हे सदोदीत वावुरतना आमी सगळ्या जाणांनी पळयलां. तीच भावना फुडें दवरून आमी केप्यां मतदारसंघांतूय बी त्याच पद्दतीत आमी जरी विकास कामां करता आसत जाल्यार ती केपेंकारां खातीर करता हें सगळ्या जाणांनी लक्षांत दवरचें. आनी ही कामां करता आसत जाल्यार ती भारतीय जनता पार्टीचें सरकार करता, हांगासर कोण वैयक्तीक करिना. हांगास त्या कामांतलें सँक्शन दिता आसतना जरी म्हटलें आसत जाल्यार केपेंकारूय हे म्हजे आसात हें म्हाका खबर आसा. ह्या भावनेंतल्यान आमी खंयसरूच हें समजपाक जाय की हांगासलें वैयक्तीक केल्लें हांगासलें काम जें करता तें मुख्यमंत्री ह्या नात्यान पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत पुराय ह्या गोंय राज्याचो विकास जावचो ह्या भावनेंतल्यान करता. म्हणून केपेंकारांनी म्हाका दिसता एकदां कळपाक जाय परत एकदां की आमी भारतीय जनता पार्टी आमकां खबर आसा गोंयांत म्हणजे हॅट्रीक तर जाली पण चवथे फावटी गोंयांत भारतीय जनता पार्टीची सेवा करपाची संद तुमी आमकां दितले, गोंयकार आमकां दितले. आनी निश्चित रित्या परत एकदां आमकां खात्री आसा की केप्यां मतदारसंघातूय बी कमळ फुलतलें आनी बाबू परत लोकांची सेवा करपाची संद जी आसा ती निश्चित रित्या हे तुमी सगळे जाण मेळून दितले. अफाट गर्दी जर पळयता आनी सकाळ पासून आयिल्ले तमाम कार्यकर्ते ज्या पद्दतीन विश करपा खातीर तांच्या घरा कडेन हजर आसा त्या पद्दतीन नक्कीच म्हाका खात्री आसा की हितून तीळ मात्र शंका ना की कमळ फुलतलें हाचो म्हाका विश्वास आसा. आनी आमी ऑलरेडी म्हटलां की भारतीय जनता पार्टी परत एकदां म्हणजे 30 सीट घेवन गोंयांत परत राज्य करपाची सेवा करपाची संद समेस्त गोंयकार आमकां दितले. आनी हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांच्या वतीन आनी केपेंकारांच्या वतीन बाबूक वाडदिवसाच्यो मनवणीक परबी भेटयता आनी फुडल्या वर्साचो वाडदिवस हाज्या पेक्षा व्हडा उमेदीत जावचो हेंय देवा लागीं मागता आनी म्हजी दोन प्रस्ताव देव बरें. वाडदिवस आणि समेस्त गोंयकारा वतीन आणि भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन हांव बाबूक मन काळजांतल्यान परबी दिता आनी वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता. बाबू म्हणल्यार एक हासरे व्यक्तिमत्व. तकलेर टेन्शन नाशिल्लो जर बाबू खंय आसा काय म्हटल्यार जसो ल्हान भुरग्याचें तकलेर टेन्शन ना तशें ह्या बाबूचेर टेन्शन कांयच ना, आसत आसता. आनी त्याच बरोबर लोकांच्या मदीं रावपाचें जे पळय कसब आसा तें आमकां इतलें अजून जमलें ना तितलें बाबूक जमलें. दुर्दैवान फाटले ह्या एकाच टर्माक मातसो बाबू मातसो फाटीं उरलो खरो, पण तरी आसतना लोकांक ताणें केन्नाच सोडलो ना आनी लोकांनी ताका सोडूं ना. आनी म्हणून आयज हो इतलो जनसमुदाय जो पळयला इतली गर्दी पळयता ही लक्षांत येता की लोकप्रतिनिधी कसो आसचो आनी ताचो सगळ्या कडेन टच कसो आसतलो. आनी म्हणून जरी पण एक 2-3 वर्सां ताणें मातसो विश्रांती घेतली जाय जाल्यार सुद्दां तशी विश्रांती तशी घेतली जाय सुद्दां म्हणजे ताणें तशी घेवना. पण विधानसभेच्या प्लॅटफॉर्माचेर ना सद्या तरी पण ज्या तरेन तुजें काम करपाची पद्दत आसा आनी लोकां मदीं रावपाचें आनी फाटल्यान तें किली करून लागून तें कामां करून घेवपाची जी स्टायल आसा ती अजुनी ताचेर वचूना. आनी म्हणून तितल्याच उमेदीन बाबू हें फुडलें हें तुका पयस ना अध्यक्ष सांगता. आनी म्हणून मोठे नेटान निवडणुकी लागीं आयिल्ली आसा
आमकां 27 आनी 30 म्हणटात खरे, पण ते 27 जेन्ना 30 म्हणटात तेन्ना केपें सुद्दां येवपाक जाय आनी त्या खातीर तुज्या खांद्याचेर जबाबदारी हय, आनी तातूंत भितर तुज्या खांद्याचेर जबाबदारी आसा आनी म्हणून त्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आसूं आमी बाकीच्या हातून तुका आनी इल्ले तळागाळान वचून आनी इल्ले जोमान काम करचें पडटलें तें तूं करतलो आनी परत एकदां हांगा केपें कमळ फुलतलें इतली आमी अपेक्षा करता आनी तें जावचें इतलें देवाकडे मागता. हातच्या तोंडाक तें अशें जावचें, कांयच टेन्शन ना म्हणजे अजुनूय टेन्शन हाडचें न्ही इतलेंच म्हाका सांग. आनी हांगसर सीएम सांगतो ना हांव सांगता, आमी येवपाची गरज ना. मडगांवकारांच्या वतीन बाबू कवळेकाराक वाडदिवसाची घडोवणी परबी दिता. बाबू कवळेकार आमदार जरी नासलो ताजो लोकसंग्रह आनी कार्यकर्त्याचो संग्रह तो मोठो आसा. द लिडर ऑफ मासीस म्हणटा पळय त्या भशेन बाबूचें काम आसा आनी ताका लागून वाडदिवसाक जावन जो कसलोय कार्यक्रम हांगा जाय जाल्यार बाबूचे सगळे लोक हांगाचे हे बाबूच्या घरा कडेन आसतात. सत्यनारायणाचे पुजेक येतात, हांगा तागेलो वेगवेगळे कार्यक्रम करता तो एक बरी फुगडी आनी हे ते सगळे कार्यक्रम मोठ्या प्रमाणाचेर पार्टिसिपेशन जाता आनी बरो संग्रह ताणें अजुनूय लोकां कडेन संबंद दवरल्या बरे कामाचेर ताचें चालू आसा. हांव ताका ह्या वाडदिवसाच्या निमित्तान ताका शुभेच्छा दिता. ताचें बरें आयुश्य आनी आरोग्य मागता ताका आनी ताच्या फॅमिलीक. देवाकडे मागता की ताच्या हातांतल्यान आनी ती केपें बरें सगळें जी कामां ताच्या हातांतल्यान जावची आनी ताका बरें यश मेळचें अशें देवा कडेन मागता. बरें फॅमिलीच्या वतीने सगळ्यांच्या वतीने आणि केपेकारांच्या वतीने जे सीएम आमचे आयिल्ले आसात तांकां हांव ताचो आभारी. केपें आयज बिजी टायमा भितर सुद्दां टायम काडून म्हणटा अशें आयज आमकां शुभेच्छा दिवपा खातीर आनी तुमकां संबोधीत करपा खातीर ते मुद्दम तो आयिल्ले आसात. आयज ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की इतले बिजी शेड्यूल आसतना सुद्दां आख्खे गोंयभरपणे कशे पद्दतीन काम करतात, कार्य करतात, सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें ते कार्य करीत आसात. कोणाक भेदभाव करनासतना सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें अशें कार्य जे आमचे करता. आमी लागींसान पळयिल्लें आसा. उपमुख्यमंत्री आसतना जे कोविडाच्या महामारी भितर सुद्दां तेंचें कार्य जें आसा तें हांवें पळयिल्लें आसा. कांयच गोंयकारांक कसल्याच गजालीचेर वंचीत दवरनासतना कार्य करपाची तेंची पद्दत आसा आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची पद्दत आसा. तांकां हांव आयज हांगा आयिल्ले आसात. हांव तांकां मनून राज्यांतल्यान आभारी. त्या प्रमाणे आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सगळीं सहकारी असतात. केन्ना कितें आसता तेंचो सपोर्ट आसता. आमचे पिरियड मिनिस्टर तेंचेय सपोर्ट पयलीं पासून आसा आनी आमचे मुख्यमंत्र्यांनी केन्ना कितें घेवन वचप मुद्दम सांगता हांव. जरी आमदार सगळ्यांक ना घालो पूण तेंचे कडेन जसो डेप्युटी सीएम आसतना जेन्ना वचप त्या पद्दतीन आतांय सुद्दां केन्नाच हांव केन्ना फोन केलो, आमचे केपेकारांच्या वतीन फोन केलो ते केन्ना फोन उबारता रावनात आनी केन्ना फोन केले पण हांव आमची कामां येतात तुमी केन्ना म्हाका ना म्हणली ना आनी त्या पद्दतीन हांव वयता आनी त्या प्रमाणे वयता त्या प्रमाणे हांव काम करीत आसा. म्हणटकीर तुमचे सगळ्यांचो सपोर्ट आनी आयज तुमी सगळे जे हांगा एकठांय जाल्ले आसात सकाळ साकून हांवें अशी सकाळ साकून पळयता हांव आज महालक्ष्मी कडेन आमचो वर्धापन दीस हांव थंय तोंबाचो वयतून दितलें पूण सकाळ साकून जे लायन लोक चालू आसात त्या सांजपणांत लोक हे आसले हे तुमी जे आपुलकी ते दाखयल्ले आसात. जरी हांव पयले इतली वर्सां आमदार आसतना सुद्दां तुमी गर्दी करीच पूण तेजे उपरांत आमदार नासतना उमर जो आतां 4 वर्सां जालीं 4-4.5 वर्सां आनी 4.5 वर्सां भितर सुद्दां तुमी केन्नाच म्हाका हें दाखोवन दिलें ना की बाबा तूं आमदार ना, तूं आमदार आसतना मंत्री आसतना विरोधी पक्ष नेते आसतना आमी तुजे वर आसले तूं आतां आमदार ना म्हणून आमी कमी लोक येयले अशें म्हाका केन्नाच जाणवलें ना. तर सरीच म्हाका जे लोक जे आसात ते म्हजे वाडले देंवली ना. हेचे बद्दल तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान मनांतल्यान तुमचो आभारी आनी तुमचो ऋण आसता. तुमचो एक जो तुमी एक एकवट दाखयतात आनी एक सांगता हांव कितें हांव व्हडलीशी कितें केलें अशें म्हणटा पूण तुमकां जे तुमचे डेली कडेन जे आपुलकी आपल्यापण जे आमचे आसा ते आमी कायम दवरले आसात आनी तुमी ते दवरले आसात. तुमचो आभारी. आनीक फावटी आमचे मुख्यमंत्री कॅन्फरन्स पार्टीचे अध्यक्ष आनी आमचे इनाम आसा ते सगळे आयल्यात म्हणून हांव आनीक फावटी तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी सगळ्यांक